मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26. येसू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशात ते असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरस्पोर सगळ्या मनशाकळचो देव, म्हाका कितें असाध्य. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 27. तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय, पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य. Jeremiah chapter 32 verse 17. सरस्पोरा देवा, तुवें तुझ्या वर्त्या पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचली. तुका कितेंच असाध्य न्हय. नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 23. सरस्परान मोयचेक म्हळें, सरस्पराचो हात तितलो मोठवोवे, हांवें तुका केल्ली बसवणी सत वा न्हय म्हूण तुंस पळयतलोय. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजी सवय आसा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार कुशल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22. तुमचे विशान तशेंच आतां तुमी दुखेस्त करे, हांव तुमकां परतून पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागीं काण व्हरूंक शकचो ना. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर आड उलयनाकात. जो कोण आपल्या भावाचेर आड उलयता वा ताची जर्ती करता, तो नियमशास्त्राचेर आड उलयता आनी नियमशास्त्राचीच जर्ती करता. पूण नियमशास्त्राची तूं जर्ती करताय जाल्यार नियमशास्त्र तूं पाळिनाय. बगा, नियमशास्त्राचीच तूं न्याय नीत करताय. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गीतांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना देखतात.